इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने काया वाचा इंद्रिया इसलिए दोषों देवांत सकल दूर करून देव देवालय परिपूर्ण सानिध्यानं देवचे अर्चकांकडून पूजन देवांत तीन स्वीकार करते देवचे आम सगळ्यांचे देवांत ऐक्य म्हणजे प्रीती देऊन घेऊन आमगे देव म्हणून भावने नित्य येऊन देव देवा सन्निधानाचे पूजन की अर्चन की पुरचार देवालय विशेषतांचे अनुकूलता आम सगळ समाजाच्या देवचे समाजाच्या बदलले देव धर्मावली श्रद्धा भक्ती संस्कृत विशेष जामसने विनयाने आणि व्यसन सन्मान त्या आचरण करत धर्म बुद्धी या सकळ देवा घेऊन आईचे दिवसात प्रार्थना करून घेऊन या सकळ कार्य प्रारंभ करतात अशी रात्री काला तरी देवा असनायक उत्सव करून घेऊन देवालय विशेष जामसने अष्टावधान सेवकी हे सकळ करतात देवाने कार्य संतोष पावता आणि देवाला अनुग्रह समाजाचे करून घेऊन आणि काही वैभवारी देवा अंत्यविधी सकळ करत सौभाग्य समाजा देवा घेऊन समाजाच्या सद्ग्रहस्थ प्रमुखां सप्नांगे अंगंग उद्योगां यशस्स कीर्ति वैमनशांगे खंड सौभाग्य दिल जुड़वां चांग विद्या बुद्धि विशेष स्नान विवाह करना कार्य विवाह करना कार्य संगति संपत्ति इत्यादि घेऊन एक महोत्सव आम्ही लेखीला कशी चंदा देवा करून घेऊ आज पुण्य आपल्याला समाजाचे समस्त जनांना प्राप्ती करून दिल्याने कीर्ती देवा आणगे उत्तर उत्तर देऊ पण एक करून देऊ का देवा प्रार्थना करून एक प्रदक्षिण पाय लोक नमस्कार देवी माता स्वरूपा पशवो वदन्ति सानुमन्त्रे पूजन्त्वा विद्यारम्भे वाहे चरणेषु निर्गमिता संग्रामे शुभकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तिः अभीप्सितार्थसिद्ध्यर्थं भुजतु सुरात्वे सर्वविघ्नहरस्तस्मै गणाधिपते नमः सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके देवी नारायणे नमोस्तुते सर्वदा सर्वकार्येषु नास्तिर्डामङ्गलम् एढामृतस्तु भगवान् मङ्गलाय तनूरिः तदेव लग्नं सुनन्ददेव ताराबलं चन्द्रबलं देव विद्याबलं देवबलं देव लक्ष्मीपते देवगं स्मरामि यत्र योगेश्वर कृष्ण यत्र भारतो धनुर्धराः तत्र श्री विजयो भद्रवान् त्रिमित्रम् सर्वेश्वरमकारेणु श्री भुवनेश्वर देवादिशसिद्धिं ब्रह्मेशानजनार्दना ओम श्री लक्ष्मी नारायणाभ्यां नमः ब्रह्मा सरस्वतीभ्यां नमः वायुभारतीभ्यां नमः उमामहेश्वराभ्यां नमः शुचिप्रदराभ्यां नमः वसिष्ठारुन्धतीभ्यां नमः दुर्गाय नमः क्षेत्रपालाय नमः वास्तुपुरुषाय नमः त्र्यंबकाय नमः अभयंकराय नमः मातापितृभ्यो नमः इष्टदेवताभ्यो नमः कुलदेवताभ्यो नमः ग्रामादेवताभ्यो नमः स्थानादेवताभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः सर्वेभ्यो गुरुभ्यो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः प्रारंभकाले निर्विघ्नमस्तु शुभं शोभनमस्तु इष्टदेवता कुलदेवता सुप्रसन्ना व्रता भवन्तु कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्मिष्टानि साधेष्टानि माधव रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीतायापते नमः हस्तद्वयेन कमले धारयन्तीं सुलीलया हारनूपुरसीतां लक्ष्मीं देवीं विजिन्ते मनोजवं मारुतुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां दृष्टं वातात्मजं मानुतमुख्यं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि अमृतकलशहस्तं कान्तिसम्पूर्णदेहं सकलविभुतवन्द्यं वेदशास्त्रार्थचिन्तं विविधसुलभपक्षे दूयमानाण्डकोडं सकल विषविनाशं चिन्तयेत् पक्षिराजं रक्ताम्बरो रक्तपतनो रक्तमाला विभूषितः महोदरो गजमुखो आशतन्ताङ्कुशाम्बी ब्रह्मान्ता गुरुवः साक्षादिष्टन्दैवं श्रीपतिः आचार्या श्रीमदाचार्या सन्तु मे जन्म जन्मनि स्वामी परमात्मा अंगा प्रतिष्ठापन घेतील तसल सपरिवार युक्त जावनशिल लक्ष्मीपती वेंकटरमण तशीची हांगा आमच्या म्हालगड्यान आराधन करून येईल तसल राम श्री राम सीतापती रामचंद्र तशीची विशेष रूपाचेरी हांगा देवालय सानिध्यांत असेल तसलं ಇನ್ನಿತರ सकट देवालय सन्निधानाचेरी ಹುಡುಗ देवालय सन्निधानाचेर विशेष रूपाचेरी हांगाचे
सकड सुळ्या समाजाचे सकड ಒಟ್ಟು मेळ घेऊन तुक पूजन करत असेल अर्चक अंगाच्या जनाने नियुक्त केलं तसं आडलित वर्ग तशीची भजक ग्रामस्थ सकड संतोषार तुगेला की प्रार्थना करून घेता देवा कसं की आमगेला काशी मठाचे परंपरेचे श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यालय दिव्य मार्गदर्शनारी हांगा 10 वर्ष पुढे तुगेले विशेष हांगा प्रतिष्ठापन आमगेले श्री इंद्र तीर्थ स्वाम्यालय मृत हस्तान देवान करून घेतली ते 10 संवत्सर जाले ससल ह्या 10 संवत्सर कालाचेरी देवालय वैभव विशेष रूपाचेर वाडून आयला मात्र न्ही हांगा देवालय पूजनकी नित्य पूजनकी तशीची विशेष जावन आशिल्ले देवाल कार्तिक पुण्यकी इत्यादीक सकड भारी वैभवारी चोलका आणि मुखार सुंजलरी हे चंद्ररूपाचेर चोलका म्हणल तसले उद्देश दवर घेवन देवालय प्रतिष्ठा वर्धंतीचे दशमानोत्सवेक आचरण कोरका म्हण हांगाचे सकड समाजाच्यान दिसून घेवन स्वाम्यालय वचून अर्की केलेल कडेन स्वाम्यान दिलेल तसले मार्गदर्शना प्रकार आज तुगेली हे प्रतिष्ठा वर्धंती ते दिसू तुका विशेष रूपाचेर असकिना पंचामृताभिषेकी शतकलशाभिषेकी ब्रह्मकलशाभिषेकी तशी लघु विष्णु कलशाभिषेकी कोरून घेवन गंगाभिषेक कोरून घेवन तुका तुगेल प्रिती कितेरी लघु विष्णु हवन तशीची लघु विष्णु स्नपन हे सकड करचें म्हणून स्वाम्यान दिलेल मार्गदर्शना प्रकार आयच्या दिसा तुगे लागीं प्रार्थना करून हे सकड कार्य प्रारंभ करता देवा तुगे लागीं प्रार्थना करची कसं म्हणारी कसं की आमगेल समाजान ओट्ट मेळून घेवन भारी वैभवारी तुगेल आराधन जावका आणि तुगेले नित्य पूजन तू देवान संतोष पावन घेवन आमगेल समाजाक विशेष रूपाचेर बरेपण जावका तुगेल प्रतिष्ठे नंतर आमगेल समाज विशेष रूपाचेर वाडून आयला हांगा मात्र न्ही आमी करत आसले वेवहारांत की उद्यमांत की चांगन म्हणे देवान यशस्स कीर्ती दिला आमगेल देवाला आराधन केले निमित्त आमकां बरें जालां म्हणून संतोष आमगेल समाज आसा आणि मुखार सुंजलरी देवान आनीक वैभवारी आनीक प्रितीर आमगेल समाजाच्या नियुक्त जावका तशीची विंगड समाजात जाल्यार हांगा येवन घेवन तुगेल वेरी श्रद्धा भक्ती विश्वास दवरून घेवन तुगेल दर्शन की तुगेल की प्रसाद की सकड स्वीकार करताची तांकां आयज जाल्यार तुगेल अनुग्रह प्राप्ती जावका म्हणले उद्देश दवरून घेवन आयचे ह्या दिसाचेरी दशमानोत्सवाचे आचरण देवालय सन्निधानाचेर प्रार्थना पुरस्सर करता आसची देवान हे कार्य सकड निर्विघ्नार करून घेवका अभिषेकात आत्मशुद्धी ही म्हणटाची देवाक विशेष अभिषेक केलेल कडना आमगेल जन्मजन्मांतराज कसले एक काया वाचा मनसा इंद्रियान गोत्तसून गोत्नसी केलेल तसल कसले एक पापस केली त्या सकड धूर जत्ता म्हणून सांगला तसल ते अभिषेकाचे विशेष जावन असेल फल सगळे समाजाक देवान प्राप्ती करून दिवका अभिषेक केलेल कडेन देवाल सानिध्य वृद्धी जावका खंयचे रूपाचेर सगळे संवत्सरांत कसले पूजा विलोप जेव्हा हाडल तसल द्रव्यांत कसले पवित्र तसल्यार देवान ताजेस्किना कसले उणापण असल्यार ते सकट धूर करून दिव देवाल परिपूर्ण सानिध्य त्या बिंबाचेर दवरून घेवन हांगा येवन घेवन कोण तांगेल कश्ट कार्पण्य सकट मागून घेता की त्या सकट तांगेल धूर जावन घेवन इष्टार्थ सिद्धी देव तसल देव म्हणून तसली ही कीर्ती तूं वाडून हाडता तशी आमगेले सई इंद्र तीर्थ स्वाम्या लागीं तांणी वचून घेवन निमून घेवन हांगाचे तांगेल्या मार्गदर्शना प्रकार चलची तसली हें सकट देवालय वैदिक कर्मानुष्ठान देवान विजृंभणेर करून घेवचें आणि देवालय अभिषेक केलं मात्रान देवान प्रसन्न जावचें आणि स्वाम्यान देवालय अभिषेक करून घेवन समाजा उद्देशारी देवाला की प्रार्थना करून संतांनी चांगल मनेचे अनुग्रह करता की देवान त्या सत्य करून दिवन मुखार सुंजलरी चंद्ररूपाचेर देवाला आराधन जावं तशी देवान अनुग्रह करून दिवन कसं की आमगेले सोडल्या पेंटेच्यानी सगळ्यांनी वट्ट करून घेवन 10 वर्ष फुडें देव मंदिर निर्माण करून घेवन आमगेले स्वाम्याला अमृत हस्तान प्रतिष्ठापन केलेली त्या दीस देखून आज पर्यंत तूं विशेष संतोषारी हांगा राखून घेवन आमगेल समाजा अनुग्रह केला आमगेल समाजा जावक जालें जाव अभिवृद्धी व्यवहारांत चांगल मने यशस्स तशींच घरांत सुख शांती मुखार सुनू आमगेले सगळेची पिळगे गई जाल्यार देवाल विशयांत धर्मा विशयांत देवधर्म सांगता तसं धर्मपिठी विशयांत चांग श्रद्धा भक्ती विश्वास चांगल मनेचे धर्मबुद्धी देवान वृद्धी करून देवन कसं की आमगेल म्हालगडान इष्टदेव कुलदेव धर्मपीठा म्हणून तसले गौरव देवन घेवन आमगेन जीवन केलेलें तसलें जीवन आमगेल चिरडवांक देवान दिवन घेवन चंदायर देवाला आराधन करतश देवान अनुग्रह केलें मात्र न्ही हें दशमानोत्सवा संभ्रम आमी लेखिल्या भशेन चंदायर करून घेवन देवान संतोष पावन घेवन हें सकट स्वीकार करून घेवन आमगेल पेंटेक अनुग्रह केलो म्हणून कीर्ती त्या वेंकटरमणान तागेल चरणाचेर काण घेवन सर्व मनसा अभिष्ट सिद्धी करून दिवन उत्तरोत्तर अभिवृद्धी करून बरें
गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्ट देवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्ट देवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने
परिहारने वारिसुदुरित दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये।
वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनाभा वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनाभा करुणा वारिधिये वारिजनेत्र वरदा श्रीहरिये वारिजनेत्र वरदा श्रीहरिये पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां। म्हगेलें नांव कृष्ण कामत आमी मूलतः कासरगोड जिल्ल्यार हांगा येवन एक 50 वर्स जाल्ले सुड्या येवन मागीर हांगा वेंकटरमण देवस्थानाचे आडले मुक्तेदार आसता आमी हांगा अशीची एक बिल्डिंग तो भजन करता आसून भजन करून 25 वर्सां नंतर आमी एकच आमकां देवालय जावका जावका म्हणून फुडें सकून सुमार जनाक इंट्रस्ट आशिल्ले जाल्यार ताका मुंदोरस जायना तशी हांगा बेट्टंपाडी म्हणलेले कडेन तूं हांगा साकून सादारण एक 3 किलोमीटर दूर आमगेलेची आमचे गेले फॅमिलीचे एक देवस्थान म्हळ्यार सनामठ देवस्थान आशिल्लें राना मध्येंतू मूलतः कोणे बी नारायण भट्ट म्हणून तांगेले आशिल्ले म्हणून सांगून आत्ता आमी हांगा येता आसतना पुजा करता आशिल्ले फॅमिलीक कशें आयले म्हूण तांकां गोतना तांगेली मालगाड्या ताकून आयले म्हूण सांगेल तांणी येता मागीर तांकां मुखार सुचाक ಸ್ವಲ್ಪ ತೊಂದರೆ आसले निमित्त कोणे आमी आमकां एक देवालयांक बांदूकाची म्हणून एक आसतना दोन्ही एक टायमाक जाल्ल्या निमित्त आमी ते स्वाम्याल्या सकयर निमगून देवा हांगा घरचे म्हण की हांगा सकयर आमी सकरान कडून गांवचे सानामठाक फॅमिली हांगा सानमठ म्हळ्यार सानामठाक मेंबरशीप आसचे ಒಟ್ಟು 35 घरांत 60 70 80 ಜನ भितरचे तुवें तांचो यंगस्टर सकयर भायर गांवांत कामार आसून देवस्थाना मठाक स्वयं सेवकर सकयर ಸ್ವಲ್ಪ उणें आमकां जाल्यार आमी सकरान इंट्रस्टान देवस्थान बांदून आजके 10 वर्स जाले स्वामीन व्हड स्वाम्या लागीं निमगून आज्ञे प्रकार तांगेल्या मार्गदर्शन आमी बांदून स्वाम्या लागीं प्रतिश्ठा करून आजके 10 वर्स जाले मागीर ह्या परता 10 वर्स जाल्ले रथमानोत्सव करता म्हूण सांगून सकरा इंट्रस्ट आशिल्ले निमित्त सकरा स्वाम्यालय सकरा वचून स्वाम्याक निमगून ते मेळ्ळेले निमित्त आमी आतां ह्या स्टेजार आसा मिगिल नाव सुधाकर कामत आमी तेजे ಮೂಲತಃ ಕಾಸರಗೋಡು ಜಿಲ್ಲೆ ನಾವು ಹಂಗೆ येवन आतां 50 वर्स जाले आतां सांगिल म्हणकेची आमकां हांगा सुಳ್ಳ್ಯ पेंटेक वेंकटरमण देवस्थान आशिल्लें जाल्यार देव ह्यो मस्ती पूर्ण एक 400 वर्स इतिहास आशिल्ले देव तशी ते देवाक हांगा 10 वर्स फुडें श्री सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले निमगिताना स्वाम्यान तुमी देव मंदिर म्हणून करयाची अनवळपणे पुराय चेडणातीले एक करायची कोणी पूजन करीत तशी स्वाम्याला
ಆಜ್ಞಾ ಪ್ರಕಾರ 2010 ಸಾಧಾರಣ ಜೂನ್ ಮಹಿನೆ ಅಂತೂ ಅಜೆ ಭೂಮಿ ಪೂಜೆ ಅಂಜಲ್ಲ 2012 ಡಿಸೆಂಬರ್ ಆಜೆ ತನ ಅಜೆ ದೇವಸ್ಥಾನ ಆಚೆ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮಿಲೆ ಅಮೃತಾಸ್ಥಾನಾಚೆ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆಯಲ್ಲೇ ಆಜಿ ಪುನರಪಿ ಸ್ವಾಮಿಲೇಚೆ ಅಸ್ಥಾನ ಶತಕಲಶನಿ ಲಘು ವಿಷ್ಣು ಹವನಾಚೆ पूर्णाहुती जावचे आसा स्वाम्याले अनुग्रह आनी देवाले एक आशिर्वाद आनी अनुग्रहान हांगा पेंट्याचे पुरे जनान एक मेळ्ळेरी मेळ्ळो सांगिल्ले म्हणके 32 घर जाल्यारी मरे पुरे जनान तनुमन धनದಿಂದ सहकार कोरनो विजृंभणेरी हे एक दशमानोत्सव आचरिसोका म्हणो आमी मनाल एकला तशी जाता आसा देव चंदायरी चलासून दित म्हणो आमी मागून घेतात. हा प्रदीप प्रभू एक ट्रस्टी देवस्थानाचो. हे देवस्थान साधारण 400 वर्साचे फुडले देव आमी हांगा हाडून पुजिता आसा जाता. ताजे फुडें नरसिंह भट्ट म्हणून तांणी पुजिता आशिल्ली ती बेटापाडी हांतू देवस्थान हांतू थंय सुकून आमी हांगा स्वाम्याले आज्ञा प्रकार हांगा हाडून प्रतिश्ठ केले देवाक. आतां 10 वर्सां जाता आसा. हाजी दशमानोत्सव आमी हाजी आचरण करता आसाची राती उत्सव आसा. हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा. हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा. गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता. हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता. हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता. हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता. ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ.
ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त. हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त. गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त. हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त. गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता. गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता. सहनशील श्री हरिय आप्ता. गुरु विरक्त सहनशील श्री हरिय आप्ता. गुरु तोरुव दारियಲಿ ಹರಿ ದರ್ಶನ ಖಚಿತ. ಗುರು ತೋರುವ ದಾರಿಯಲಿ ಹರಿ ದರ್ಶನ ಖಚಿತ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा. चरण धरा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले संयमींद्र गुरुले चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा.
आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरि ओम हांव म्हगेलें नांव मोहन भट म्हणून हांव मूलतः बेंगलोरचो हांगा हांव 7 वर्स बरी हांगा हांव देवाक सेवा करून पूजा करून घेवन आशिल्लो कशें म्हळ्यार हांगा पुरा हांगा सान मठाचे गांवांत ते आमगेले GSB अल्पसंख्यात म्हणटात नवे तशी जाल्यार मस्त मोस्ट पवरफूल आनी पुरा जण एकत्र जावन हांगा आमगेल्या ट्रस्टीन सांगिल्लें म्हणके देवळ बांदलें फुडें भजना मंदिर आशिल्लें तेज्या नंतर देवळ बांदून आमकां हांगा पुजेक तांणी नेमक केलें हांव एक सुमार 7 वर्स बरी हांगा पूज करून घेवन आशिल्लो हांगा मस्त एक सानिध्य सुद्दां तसो देव हांगा मागील जाता हें मागेल प्रत्यक्ष अनुभव तशें निमित्त हांव सांगता सुचे पुराजनक एक चंदाय रे देवाल आशीर्वाद बलान पुराजनाल संसार चोलनोत्तो आसा आजचे दिवस दशमानोत्सव 10 वर्स भरले ताचे निमित्त दिव्य आमगेले संयमींद्र तीर्थ स्वामेले उपस्थितीन आयचे दिवस पुरा कार्यक्रम चलता आसा सकाळी शतकला कार्यक्रम जाल्ले ताजे नंतर आतां लघु विष्णू हवन इत्यादी चलता मध्याह्न पूजे नंतर संजे
देवाक रंगपूजनी कोरनो पल्लकी उत्सव करचे आसता ते पुरा प्रत्येक कार्यक्रम चंदायर विजृंभणे रे तो करूंक येता आमी करची न्हय देवाक मन जाल्यार ताण आमगेले करूंक येवचें तशी ते तसल एक दिव्य सन्निवेश आज प्राप्त जाला सर्वांक ते वेंकटरमण आशीर्वाद करो आयल प्रत्येक भजकांक तितल्यांची ते वेंकटरमणाला आशीर्वाद असो वर्स हे वर्स म्हूण न्हय प्रति वर्स विजृंभणेर कार्यक्रम चोलनोच्यो ते देवता अनुग्रहाक सर्वजन पात्र जावची तुम्ही कोड्यालचे ना यूथ ऑफ GSBचे तुमगेले तितल्यांची एक चॅनल विश्वविख्यात जावो प्रत्येक तितल्यांची आमगे GSBचे खंयची कार्यक्रम आसला रे तुम्ही एका थंय वचून एक चॅनल हें कोण घेवन तुम्ही तितल्यांचे ते देवाले अनुग्रहाक पात्र जायाचे आज कार्यक्रम विजृंभणे निर्विघ्न जावन चोलनो देवता अनुग्रह तशीच स्वामेल अनुग्रह दोन्ही आमकां प्राप्त जावो म्हणून हांव एक 4 उत्तर उलयता हांव पुंडलीक भट म्हणून हे देवस्थानाचे ट्रस्टीजा पैकी एकलो हांगा कशें म्हळ्यार हे देवस्थान वेंकटरमण देवस्थान मस्त पुरातन जावन आशिल्लें थंयसरलें देवस्थान हाचे मातशें फुडें आमचे गेलेलेचे एक जाग आशिल्लो ताजे मध्य आशिल्लें वच्चे वाट नाशिल्लें वच्चेक आमगेले मलगड्यान पूज करून येयले देव हो आमगेले पैकी एकलो वचून घेवन देवस्थानां पूज करून घेवन येता आशिल्ली बारीक आसताली म्हळ्यार थंय जनाक आनी वच्चेक कसलेंय अनुकूलते कसलेंय नाशिल्लें ताजे नंतर कसं जालें हांगा तेन्ना GSB समाज काल तयार घर मात्र आशिल्लें सुड्यांत तयार घर मात्र आशिल्लें ताजे नंतर ಸ್ವಲ್ಪ GSB चड जालें हांगा एक राम मंदिर म्हणून जालें ते राम भजना मंदिर म्हणून कोरून भजन करता आशिल्लीं ते भजना मंदिराक एक 10 वर्सां जातना बिल्डींग ಸ್ವಲ್ಪ जीर्णावस्थेक आयलें ते मारून काडून एक राम मंदिर करचें ते एक भट्टा करचें एक प्रतिश्ठ करचें रामाल मुर्ती म्हणून जनाक एक आमगेले GSBच्यांक एक मतां गेलें तेन्ना हांव एक प्रपोजल केलें आमचे गेल्या सुचे म्हणून GSB समाजा सुचे एक 33 घर दोन्ही करचे बदलाक हांगा एक वेंकटरमण देवस्थान आसा मस्त पुरातन देवूळ आशिल्लें ते देवस्थान हांगा काडून घेवन एक देवस्थान केल्यार जनाक हांगा मंदिरा भशेन देवस्थान हांगा म्हणजे एक अभिप्राय केलो मागीर GSBच्यांनी ते आलोचन करून घेवन अखेरी मुगेले प्रपोजल एक्सेप्ट केलें उपेंद्र बाबू आनीक कृष्ण कामत उपेंद्र बाबू आनी कृष्ण कामत आमगेले समाज मुख्य आसा तांणी हे एप्रूव केलें मागीर तांणी तांचो हात घालो उपेंद्र बाबान जाग दिलो मागीर सकड जनाले GSBच्यांनी पूर्ण सहकार भितर जावन आयच्या दिसाक हे एक भव्य मंदिर जालें आनी एक आमगेले एक हॉलय जालें ते आतां एक म्हणल्यार पुरो आतां GSBच्यांनी घर एक 30 घर जालें पुरा जनाले सहकारा भितर आमी आतां हे स्थितीक येवन पावले हे देवस्थान आमगेले संयमेंद्र तीर्थ स्वामेले हातानाची हांगा प्रतिश्ठ जाला देव आयच्या दशमानोत्सवांत स्वामीन आयले आमकां भारी खूश जाला भारी एक हें जालां स्वामील आशीर्वाद निरंतर आमगेले समाजा वयर आसूं म्हणून हांव देवाला
रहित श्री हरि दास जाऊनु दोष रहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा। संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा।